बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या स्नेह येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोफे असो. म्हणजे भाऊ प्रेटीच्या बहिणांनो भावांनो, मेरेन जेजूच्या भक्त्यानो, पवित्र सभा आयज भाग्यवान लुकाची परब समारंभता आनी भाग्यवान लुकास आमचे भाशेन देवाचें राज परगोडटा, मेरेन जेजूक परगोडटा, मेरेन जेजूचें राज संवसारान परगोडटा. आमकां कोलवेंच्या भयणींक आनी भावांक मेरेन जेजू एक व्हड देवाचें देणें, देवाचो व्हड आशिर्वाद आमकां, आनी तो आमचे सवेन देवाचें राज विस्तारता आनी पिढे चिडेंतली वायटांतली सगळ्या संकटांतली आमकां निवारता. जायते शेकड्या पोटी आमचे पुर्वजांक मेरेन जेजून राखली, सांबाळली आनी आमचेर आशिर्वाद घालो. देखून आमी ह्या सातोड्यांत, ह्या वर्सांत, ते काळांत आमचे शिराव सोमया मेरेन जेजू आमचे शिराव अशें म्हण आमी खतखत्यान ताचे लागीं मागुया. तो आमची पिडा शिडा पयस करतलो, तो आमचे वेलें सगळें वायट काडटलो, देवाचो फासले आमकां मेकळीं करतलो आनी देवाच्या राज्यांत आमकां दारूच करतलो. पूण आमी कितले फावटी चुकल्या. मेरेन जेजू आमचे मदें आसा, आमचेशी आसा म्हण आमी विसरल्या. ताचें उतर वाचूंक ना, ताच्या उतराचेर नियाड करूंक चुकल्या आनी जायते फावटी ताचें जिवीत आमी आपणावंक आनी ताचें आयकूंक आमी चुकल्या. देखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसोणें मागुया. सगळ्या पातकांची दूख धरून बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर प्रवेदांत देवा आनी तुमकां अदोगुण्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्येन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, अशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं नोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर प्रवेदांत देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं.
maguya mendoda dampun amce pasot ani sangsara pasot ini judul lagi maguya Priticha Bapa Juducha Bo Povit Nawan kami man ditang Antia nawan तुम्ही आमची सुडवण केल्या देखून आम्ही तुका दिन वाचतां ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावं स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलोली ह्या संतोशाची सपून बोत्ती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागतां आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजें सोबें पवित्रात्म्याच्या कोणान शियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरें चिडी वेल्यान वाचप प्रितीच्या ह्या संवसाराच्या आशेक लागून दामास म्हाका सोडून थेसालोनिकेक गेलो क्रेसेस गलासियेक गेला आनी तीत दालमासेक एकलोच लोक म्हजे सोरफी आसा मार्कूक तुज्या बराबर घेवन ये कित्याक तो म्हज्या वावरांत भोव आदाराचो तिकिकुसाक हांवें एफेसाक धाडला त्रोसांत कारकुसा कडेन तांदुरूचें दवरून आयलां तें येता आसतना हाड तशींच पुस्तकां मुद्दम करून पोत्रां अलेक्झांडर कंसारान म्हाका खूब वायट केलां ताच्या कर्तुबा प्रमाणे देव ताका फारीक करतलो तुवें ताची वाट सोड कित्याक आमच्या शिकवणेचेर तो एकदमूच आड गेला म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेच म्हाका तेंको दिलो ना पूण सगळ्यांनी म्हाका सांडलो हें तुमकां बुजवना जावन पूण म्हज्या उद्देशी शुभ वर्तमानाची परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो देवाचें उतर आमचो जबाब तुजी भक्ती सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयतात म्हणुया तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयतात तुवें रुचलाय तें सगळें तुका दिनवासून सर्वेस्परा तुजे भक्त तुवें वंदन करून तुजी राजवटीची महिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करून जबाब तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयतात अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुज्या राजवटीची लोकलोकीत महिमा करीत जावं तुजें राज म्हणल्यार शासनाचें राज पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोगता जबाब तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक सर्वेस्पराच्यो वाट्यो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा उद्गार जे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक
Sorves potum ce sovea so. Luca परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. सुमियान आनीक ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते सुवातेर दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हे पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लोणे मोळणे वावराडी धाड म्हूण मागात. वतात पूण लांगड्या मोदे मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण तोत्राय दवरात. बोक्षे वो बुती ओवाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार हे घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फाव आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन थंय आसात तें खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरां घरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसता त्या वायटाकारांक बोरी करात. देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जे भोव मोगाच्या क्रिस्ती भावाच्यानो, मेनीन जेजूच्या भोगत्यानो, भयणोन आनी भावानो, 1642 वर्साक 1642 फादर बेंतो फेरेराक मोसांबीक आसलो तो गोंया कोलवेचे इगोर्जेंत इगार कसो नेमलो. तो जेजुईत तेन्ना जेजुईत चलयताले. जेजुईतांचे मार्गदर्शनान इगर्जो बांदलेल्यो शाश्टीच्यो. तो भायर सरलो आनी सरच्या आदी ताका एक मिनीन जेजूची मुर्ती तेन्ना देवस्थान सगळ्याक वाडलेलें. चार्ल्स जीजस ऑफ प्रेग, मिनीन जेजूस de Praga आनी बेंबिनो de Italia अशें जायते मिनीन जेजूची भक्ती चलताली. आनी ही मुर्ती जेजुईतांक दिल्ली क्वीन ऑफ पोर्चुगल तिणें दिलेली आनी ती साक्रिस्तीन आसा. आनी जबरुपे कोरिनान म्हूण फादर बेंतो फेरेरान आपणा बरोबर हाडूंक येवजिलें. पूण घडलें अशें तांचें दारूं
तुफानाक सांपडले आनी बुडोवन गेले पूण ते साल्वार जाले आनी अशापानी ती मुर्ती एका जुंव्यार वचून बसून आसली. बेन फेरेरा पोतून ती घेता आनी आमचे कोलवेच्या गांवांत येता आनी आमकां भयण भावानो कोलवेचे आमचे पुर्वजांक आनी आतां आमकां सगळ्या भाव भयणांक अशेपांची व्हडल्या अशेपांची मिनीन जेजूची मुर्ती आमकां मेळटा व्हडली कोणा संवसारांत देवाच्या राजाची. आमचे मोठे देवाचें राज तोच देवाचें राज पुरो करता तो देवाचो पूत आमचे खातीर मनीस जाल्लो. पयले वर्समांत आमकां बागेन लूक मेळटा. लूक पावलो बरोबर सगळे देवाचें राज पुरो करूंक भोंवता आनी शिवोतमानांत जेजू म्हणटा वावराडी थोडे आनी तो म्हणटा वतात सगळ्याक शिवोतमान पुरो करतात पिडेवंतांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमचे मने पावलां हें तुमी पुरो करूंक गरज. भयण भावानो मिनीन जेजू आमचे शें आसा तें आमकां एक व्हडलें बाग. तोच देव आमचे खातीर मनीस जाल्लो आनी अशेपाचो बाडो कसो आमकां मेळ्ळा आनी तो आमचे मदें आमकां देवाच्या राजाची देणी सोडवणेची देणी आमकां वांटीत रावता. देखून आमच्या पुर्वजांनी ताचे कडेन मागून जायते पिडयेचेर वायटाचेर नश्टाचेर आकांताचेर आनी तुफानाचेर आनी सगळ्याक जैत वेलें आनी आपल्या वावराचेर आनी आपल्या दोंड्याचेर जावं नुस्तें मारपाचो जावं टुरिजम सगळ्याचेर तांकां येस मेळ्ळो आशिर्वाद देवाचो. तेन्ना आयज आमकां मिनीन जेजू एक व्हड देवाचें देणें म्हणून आमी ओळखून घेवंक जाय. व्हड देवाचें देणें जाल्यार ताका सदांच आमचेशीं राव म्हूण मागूंक गरज. कोंडूंक गवडीक विशय आमचेशीं राव सुमिया म्हूण ते जेजू लागीं मागतात. जेजू कुर्सार मोडटोच आनी तांचे दोळे उगडटात. शिवोतमाना वरवीं तांची काळजां लासतालीं भितरल्या भितर आनी जेजू उंडो मोडटाना मेसेज भेटयताना ते वळखतात आनी ते खुशाल जिविताचें बदलोन दादोसपणान खुशालकायेन परतून येतात. भयण भावानो आमचे देवान सभा देणी घातल्यान ताणें आमकां खुशाल केल्यान आमकां दादोस केल्यान कित्याक मिनीन जेजू वरवीं आमी ताचें उतर आयकून समजून घेवन आमचीं काळजां भितरल्यान लासून गेलीं जायत्यो शेकड्यां पोटी आमचे पुर्वजांची पासून आनी पवित्रायेन भाग्यनपणान ते आयज स्वर्गार आसत जातले आनी खुशाल आसात थंय आमचो बरवंसो. तेन्ना आमी मिनीन जेजूची परगडणी करूंक गरज. पयले सुवातेर आमचेशीं ताका दवरूंक सदांच दवरूंक ताका आमचेशीं दवरूंक आमी ताचें उतर नियाळूंक वाचूंक आनी आयकून घेवन आमच्या काळजान घोळोवंक आमची काळजां ताच्या उतरां लासूंक गरज आनी आमचो भावार्थ वाडूंक. ते भावार्थ सोडूंक येताले ते आपस पोतून येतात आनी खुशाल जातात भावार्थान धिरादीक जातात आनी सगळ्या परगोटूंक येतात पवित्रात्म्यान बरोवन. आमी जेजूक मिनीन जेजूक आमचेशीं दवरून आमच्या घरांनी आमच्या वावरांत आमचे शेतांत आमचे बाजारांत सगळ्या मिनीन जेजू आमचेशीं दवरून आमी ताच्या उतराचेर आमचें जिवीत मांडूंक. आमचे भितर ताचें उतराचो बळ उजवाड आसत आसूंक आनी ताच्या उतराचेर आमी गवाय दिवंक. अशें आमच्या भावार्थान आमी धिरादीक जावन आमी सगळ्याचे जैत व्हरूंक वायटाचेर देंवचाराचेर हेमकोणाचेर मोठोच पासून आमी सत्संग येतले आमी पिडेचेर महामारीचेर आनी सगळे जैत व्हरूंक मिनीन जेजू आमकां धीर आनी गोठाय आमकां व्हडलो देवाचो आशिर्वाद. तर आमी भयण भावानो जेजूक आमचेशीं राव मिनीन जेजू आमचेशीं राव आमच्या घरांत सगळ्या राव हें म्हणून दुसऱ्यांक परगटूंक दुसऱ्यांक सांग जेजू आसा मिनीन जेजू आसा भिये नाका. आमचो मिनीन जेजू आमकां राखतलो सांबाळटलो आमकां सगळ्या वायटान निवारतलो. तो म्हाका राखता सांबाळटा जाल्यार तुकाय राखतलो. एकामेकाक आमी बुजोवन गोठाय दिवन आनी देवाच्या राजे भाशेन आमी विस्तारूंक संवसारांत. आयज भयण भावानो कितेंपणी
आमी मिनीन जेजूक आमची बासावणी करुया आनी तो आमकां आम सगळे वायट वांगडा निवारतलो आमच्या घराब्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो आमच्या भुरग्यांचेर सगळ्यांचेर आमचे भाव धंदो सुफोळ करतलो आमचें जें आसा देखून तो आनी सगळें ताच्या मोगान आमी करता देखून आमकां तो आमचें जिवीत सदांच खुशाल आनी धादोस करतलो अशें जावं. सगळे आमी आतां उबे रावन येदून आमकां दिल्ल्या देवाच्या राजाचेर आनी ताचे शिकवणेचेर आमचो बावाट जिवो करुया. सोत मानता देवाक सोत प्रवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणारा जेजू क्रिस्ता तो पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुर मरयेंतल्यान जल्मलो मोस सदा काळ ताका खुर्सार जोडलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो दुसऱ्या दिसा स्वर्गार चडलो सोत प्रवेदार थंय तान मेल्ल्यांची उणसुदी करूंक येतलो. स्वतमंता कातोलीक पवित्र सभेक पातकांचें भोगसवणें कुडीचें जिवनपण पळय न्हू भवनो देव आमचो मोग करता देखून मोगान आपल्या पुताक ताणें आमकां दिला मिनीन जेजू आमचे मद्यान दवरून आमचे गरजो ताच्या नांवान आमचे प्रवचन पवित्र सभेचे गरजो संवसाराचे गरजो बापाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी दिसान दीस देवाच्या उतरान देवाची सोडवण पोरगोटूंक आनी सोम्याचो सांगात दवरून सगल्यांक देवाचे पोरजेशी दवरूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज मिनीन जेजूची फामां पाळून आमच्या कोनिश्टांनी आनी पिडेचे महामारींत मिनीन जेजूचेर आमचो बाबार्थ गोट जावं आमी सगळ्या संकोश्टांचेर आनी भिरांतीचेर सोयत व्हरूंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. मिनीन जेजू आमचेशी राव म्हूण मागून आमी सदांच मागण्याचें जिवीत सांबाळूंक मिसांत आदले भाशेन वांटो घेवंक प्रयत्न करूंक गोडाब्याचो तेर्स चुकोय नासतना करूंक देवाचें उतर वाचून नियाळून कुटुंबांत आमची भुरगीं आनी आमी जेजू बरोबर मोगान एकवटान आनी क्रिस्ती शेगुणांनी जियो म्हूण मिनीन जेजू लागीं मागुया. मिनीन जेजूची फामां नोवेन आनी परब करून आम्हा सगळ्या मिनीन जेजूच्या भक्तांचेर आमचे फामिलींचेर पयस आसात तांचेर पासून आमच्या वावरा दोंद्याचेर आनी आमच्या सगळ्या जिविताचेर मिनीन जेजूचो आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा देवा वो मोगाळ बापा मिनीन जेजूच्या नांवान आमी तुका उलो मारता आमची खालती मागणी आयकून घे आनी आमच्या सुमया मिनीन जेजू वरवीं आमकां तुज्या मोगान सदांच सांबाळ. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
मोशा बाबा भयणानो, मोशयानी तुमचें बलिदान सुरपुरुदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमी तुका भेटता ती देणी तूं पवित्र कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उशान आमची काळजां लासून शुद्ध निर्मळ कर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर्वपुर्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तसो मी आमचो उत्सर्गार चडलो आनी मोहिमेंत तुज्या उजव्याक बसलो आनी बासलो पवित्र आत्मो आपुणालोल्या तुज्या भुरग्यांचे ताणें धाडलो. देखून देवदूतांच्या सोदवालबारां सांगाती आतां आनी सोरा निरंतरी मोनान काढतान थोडान आमी गायता. बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pawartaso gut porgotoya. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोनीची काल्स
तुका समर्पिता तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यां रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रटुमेचेर विस्तारलो लेटचे पवित्र सुबेचा उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा आनी फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिटी मोगांत वाडोय पण अर्जुनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें फवडदरीत मुखामोर पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता परमारे देवाची माये संगती बागेन दुसऱ्याचे पोटी बागेन दवरून दोता बागेन दुसऱ्या वासा आनी सोर काडीन तुका मानवल्ल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटोदी हाजे सांगात तुमी मागोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगत त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणांत सोर पुरवेदार बाप्पा सर्वनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना म्हज्या भयणां भावांनो म्हणून जेजू आमकां एक व्हड देवाचो आशिर्वाद तोच देव आमचे मदें आनी आमी ताचेशी रावंक आमचेशी ताका रावंक आमी आपयता तेन्ना ताणें शिकयलें प्रार्थना म्हणून तो आशिर्वाद कसो आमचेर सदांच आसूं आमचे मदें आसूं म्हूण बापाक उलो मारुया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजी खोशी स्वर्गार जाता आमचो दिसवटो गिराज आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता आनी आमकां वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्थाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची आनी हांकां आमी बरवंशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सर्व अकांतांतली वाटाय तुमी आज जेजू क्रिस्ताक म्हणजे दवरून दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावांठाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ दोज येद्या राजोर चलयताय सासनांच्या सासनांक म्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळी आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी हे देवाची शेळी हो आमचो स्वामी मेरेन जेजू आमचे सोबे येता आनी आपल्या जिवितान आमकां धाडस करता आनी आमकां सगळ्या जाणांनी बोधता त्या जेवणाक आपयल्यान की आमी कितली सुभागी जेकाच उतरान
I will be here.
Pratuya प्रतिभवन बापा तुझ्या पुत्राच्या नावांक मान दिवन सगळ्यांनी मी मोठची म्हूण तुवें येवचिलें हे तुझ्या मोगाची येवजणी पासत हो दिनवस्त येवन समोर म्हूण तुझ्या नांवान तापलोली तुजी सोडवून सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता आनी तुजें नांव घेवन त्या संवसारांत जियेवंक आमकां फावो कर आनी मोडटना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून स्वर्गात तुका ससनांक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातसो बसात आतां आमी मिनीन जेजूक भायर काडून पुरसांव करून माडये कडेन वेतला माडयेचो आशिर्वाद घालून घालतोच आमी परतून येवन हांगा मिनीन जेजूच्या आल्ताराक ताका परतून आमी दवरतले इल्लोसो वेळ लागतलो सगळें करूंक देखून उपरांत उमावना खरेंपण नमस्कार करूंक आमी ते वाटेन वेतले मिनीन जेजू तो आसतलो देखून आतांच हांव दिनवासींची 2 उतरां सांगता तुमकां सगळ्यांक पयले सुवातेर आमाची पोरबी रजोसली पदागपीत म्हज्या नांवान तुमकां बोवा फार्म हांव डेतां हॅप्पी फार्म ह्या कोणिस्तायेच्या काळांत मिनीन जेजू आमकां सोडचो ना देखून बरवंशान एकामेकाक कुशलकायेन आमी वीश करुया बरें हांव येवया विसर नाका तेका म्हाका वीश करूंक आवडून आसतना आपलाय नासतना आसत्या मुखामळान बऱ्या उतरांनी आमी एकामेकाक जागोवया तशेंच पयसो जर तांकां फोन बी करून तांकां आमी वीश करूंक गरज विसरचें न्ही तांकां फोन करूंक तशें सांगात तांकां पादवीकारान तांचे पासून मागलां आनी तांकां वीश केलां म्हणून सांगूंक विसर नाकात आमची पोरबी सगळे कंफ्राटियाक केरेटपणी गव्हर्निंग कावन्सील प्रेसिडेंट कार्म आनी ताचे सांगाती हुशारकायेन आनी वावडटान वावुरल्यात तो टकोस घेवन तयारी करूंक इल्ली व्हडली बंदोबस्त करूंक आनी कांय सोणें करिनासतना बरे भाशेन करूंक ते वावुरल्यात तांचेर मिनीन जेजूचो आशिर्वाद तो दिनवास पाद्रींक केरेटपणी आतां आमचे पाद्री येतले नोवेनांनी उपरांत फेस्ताक आनी आयज मिसांक 8 मिसां आसात ते मिसांक पाद्री येतले तांकां दिनवास पादकुराक पादो आगपिताक आनी कॉर्डिनेटर्स EPC मॉडरेटराक केरेटपणी आनी ताच्या वांगड्यांक EPC वांगड्यांक इतल्या मोगान आनी फिकिरीन तांणी बरे भशेन मंडावडको केल्या पोरबी कॉयराक कितलो सोबीत कॉयर आमचो बरें गायन केलां आनी दिनवास केरेटपणी कॉय मास्टर मायेस्टर ऑर्डरी आमचे दिनवास सागनेलाक इतले हुशारकायेन सकाळीं सगळे दिसभर रात पासून तो काम करता फाब्रिकाचे समितीक उर्बेन वावुरतात तशेंच इगोर्जेन भायर भितर सगळें तुमकां वावुरतल्यांक मदत करताले दिनवासता म्हणजे तुमचे भरपूर आशिर्वाद घालूं आमी आयज हे वेळार आभार मानता आमचो MLA चर्च लालेमा तो आमचो MLA म्हणून व्हडली जबाबदारी घेता कित्याक सांगलेलें उतर सकला उडयना बेगीन बेगीन कितें करूंक लागता जशें तुमी पळयतात आमचें तें दुरीक मोडलेलें कंपाउंड वॉल पावसान आनी ताणें बेगीन बेगीन तांकां सुरू करूंक बांदून हाडलें अर्दें बांदून हाडलां उरलेलें तसो पळयतले आनी सगळें आमचे आदाराक येता तसो इस्कॉलाच्या आदाराक आनी तो केन्नाच ना म्हणना आनी आतां आमी नवें इस्कॉल बांदता ताकाय तो आदार दितलो आतां दिवन सुरू केला ताणें आयज पासून ताणें डोनेशन दिलां आनी दिनवासता आमचे 5 आर्टिक्स
पडांक आमकां मदत करता आमचे बरोबर वता तो दिनवास ते बरें करूं म्हणटा हांव पुलीस पर्सनल ट्रॅफिक सेल मिडिया TV चॅनल्स तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं मिनी जेजू तुमचे भरपूर आशिर्वाद घालूं नांव कडेन आसना कोण उरल्यान जाल्यार तांकां हांव सगळ्यांक दिनवासतां भयणानो बाबानो आमी महामारीच्या काळांत आसा अजून देखून स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर सांबाळपाची एकदम गरज त्या खातीर आमचे कोऑर्डिनेटर्स आनी कॉन्फ्राड भाव भयणी आसात ती वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ते बरे भशेन पाडून मांडावळ सांबाळात हें काम बाजारांतलें न्हय हें काम भावार्थाचें काम तांचे कडेन उजव करिनाकात पूण दाखयता तशें करूंक देवाक मानूंक जाय उमावना पूण जशें सांगलां मिनी जेजूक आमी नमस्कार करताले वाटेन येवन मिनी जेजूक प्रास्तलो आल्तारार तें आमी मांडावळींनी करपाक एकदम गरज बरी जायती बंदोबस्त केल्या आमच्या कॉन्फ्राड भावांनी थंय बरे भशेन येवपाक आनी मांडावळीन येवपाक व्हडलें मेज कशी घातल्या थंय सोशल डिस्टन्सींग पाडपाची गरज आसा बरें केलां पूण तरी आसतना लूट करूं येता लोक सगमनाव जाल्यार बाजारांत कोता ते भशेन तुमी लूट करचे न्ही एकामेका सोशल पयस रावची मिनी जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुमचे फॅमिलींचेर वावरा दोंड्याचेर सगळो आशिर्वाद आसूंक आमी मागता आनी मागत आसा निमणो आशिर्वाद दिवचे आदी आमी खेरीत मागणें करतले हांगा पुरसांव करून माडी करून येतोच मागणें करतले हांव पिडेचेर महामारीचेर बेगीन ती संपावंक तुमी खतखत्यान तांदूळ वांटो घेवन तें मागणें करचें उपरांत कोणें मेदीन हाडल्यान जाल्यार वो कसल्यो वस्तू पवित्र करून काडल्यात जाल्यार तुमी त्यो भायर काडच्यो हाचेर आमी खेरीत आशिर्वाद पावतले आतां उबी रावया स्वर्गस्थ तुमचे सोबी आसो सोपविदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो सदांच मिनी जेजू आमचे शिराव म्हणून शिव वचून यार ताचे शांतीन तुमकां धाडटा
घेऊन ही माडी सुरू करता माडी म्हणजे ताचे परबेची तयारीची परगोटणी देखून आम्ही पहिल्या देवाचो उतार परगोटून आम्ही चितान ऐकूया. अशें उलयता तुवें आसतना खुद जेजू तांचे मदेंत उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें शांती तुमकां. घाबरून आनी भियेवन आपूण पडयता तो एक भूत म्हूण सोदलो. बरयलेलें आसा तें अशें क्रिस्त गोश्ट मरण सोंसतलो दुसऱ्या दिसा तो मेल्यान जिवन जातलो आनी जेरुसलेमांतल्यान सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत भरलो आनी पातकाचें भोगसणें सगल्या वर्सांक परगट जातलें. तुमी ह्या घडण्याची साक्षी दिवंक जाय. फुड्यान म्हज्या बापान वापरलां तें हांव तुमचेर धाडटो आसां. म्हणटच स्वर्गावेले शक्तीन तुमी बरोसो शारान रावात. देवाचें उतोरें. विणून बाबानो ह्या दिसांनी नोवेन करून आनी उपरांत परबेक आमी तयार जावं जेजूक आमचेर दवरूंक ताच्या उतराचेर आमी नियाळ करून पवित्र आत्मा आमकां मेळटलो. आमी अदीक अदीक आमच्या मेन जेजू सारकें जातल्या आनी ताच्या आशिर्वादान आमचें जिवीत भोंवतलें. देखून आतांच आमी प्रार्थना करुया. सगळे तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमचें सुरोन केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण दाखोवन तशी जावंक आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें वाचवलेली संतोशाची सोपून बोतली सोडूंक आमकां पाव म्हणून आमी मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. Laudate Domine, Amen. Laudate Domine, populi, quanto meritae, super nos misericordia Eius, et veritas Domine,
भयणोन भावांनो, आमी सगळीं हे पॅन्डेमीक टायम्स महामारी काळांत आसता तेन्ना हे बिरांतींतली आनी पिडेंतली आमकां निवार म्हूण कोतकोत्यान मागणें करुया. तुमी गुप्ती म्हज्या उपरांत म्हणचें. सोद पळोवदारा आनी काकुचारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करतात. कोरोना व्हायरस ही पिडा आमकां सांपडल्या आनी तिचे काळ कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन तूं आयकून घे. ही चलता ती महामारी नियंत्रण काळ येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे चडशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या आनी पिडे सांपडलेल्या खातीर वावुरतल्या दोतोर आनी नर्सी तांकां आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भाव भयणांक वावुरतात तांकां अदी करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जणवाईन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयाक वरवीं आतां आमी जेजूचो आशिर्वाद दितले. सगळ्यांक तुमच्या जिविताचेर तुमच्या वावरा दोंड्याचेर भुरग्यांचेर कितेंपणी आनी सगळ्या जिविताचेर तशेंच तुमी कॉर्ड्स पेंटिना आनी कितें वस्तू हाडले जाल्यार भायर काडच्यो तांचे सगळ्यांचेर आमी आशिर्वाद घालता. सोर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. सोर प्रवेदार देव बाप मेनीन जेजू आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमचे फामिलीचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या वावरा दोंड्याचेर, तुमच्या जिविताचेर आनी तुमी हाडल्यान त्या व्यंजनाचेर आनी दुसऱ्या वस्तूंचेर आशिर्वाद घालूं. आनी देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात तुमी जेजूशी रावून दादोश येवंक तुमकां धाडटा.